Hi my YouTube family, welcome to my channel Vanessa Govan Vlog. सगळी कशी आहे बरे आहे नो सजमा तुम सगळी बरे आहे मग आम्ही बी बरे आहे आणि हांव आतां व्हिडिओ स्टार्ट करता इवनिंग आणि म्हाका थोडेशें कुकिंग करून जाय डिनराक कितें सकाळचो हांवें करुना बिकॉज कांय ना आज आसता सिंपल व्लॉग कालचें कितें आसलो तें आमी आयलें सो हांवें म्हळें आज आनी मॉर्निंग कांय कूक करपा ना म्हूण आनी आतां आमगे जालें ट्युशन पयलीं म्हळ्यार बेग बेगीन फर्स्ट डिनराक कितें प्रिपरेशन करता म्हूण सो पयर हाडलो आसलोले काल हाडले म्हळ्यार हय पयर सॅटर्डे मशरूम हाडले आनी काल हांवें मशरूम करूं ना बिकॉज काल हांवें म्हळ्यार नूडल्स करता म्हूण सो ते करूना सो हांवें म्हळ्यार आज कितें तेजे करूंक जाय न्हू रेसिपी सो हांवें म्हळें मशरूम करुया म्हूण आनी म्हाका न्हू एक म्हगे सबस्क्रायबरानूय बी मागलो आसलोली म्हणजे कितें मशरुमा अशें करून कितें करपाक ओके सो हांवें म्हळें कितें रेसिपी शेअर करता म्हूण मशरुमाचें ओके सो हांवें म्हळें आतां करया आनी हांवें सगळे इंग्रिडियंट्स बी फटाफट काडून दवरले सो लेट्स गो इन टू द किचन लुक एट द इंग्रिडियंट्स एंड लेट्स गेट स्टार्टेड हे फ्रेंड्स आज हांव करता मशरूम मसाला आनी मशरूम मसाला कित इंग्रिडियंट्स जाय ते सगळ्याचे हांवें रेडी करून दवरले सो फर्स्ट म्हाका जाय मशरूमा डिश म्हळ्यार मशरूम सो मशरूमान हांवें अशें करून क्लीन बी केला वॉश केले आनी ताका अशें करून 4 पिसान कट करून दवरले ओके सो ताका हांवें 4 पिसीसान केले मातशें अशें करून मोठे आहलेले ते 4 पिसीस केले आतां लागता कित तें दाखयता सो हिंग हांवें घेयले 4 कांदे आनी ते फायनली चॉप केला ओके चॉपरान घालून हिंग हांवें घेयले 2 टोमॅटो आनी इनू रफली चॉप केले सो हांवें न्हू फकत तुमकां दाखोवपा जाय मातशें अशें करून दवरला ना जावं चॉप करता आसलोलें कित्याक म्हाका आतां एड करून जाय न्हू हें काजू बियो पेस्ट करपा हा बट ते मुगे इदो काजू बियो म्हण हांव कितें पेस्ट करतलें सो हांव काडटलें आनी टोमाटा बारारू ते काजू बी अशें करून इंत घालून ताका इंतू अशें करून चॉप करून घेतलें ओके मागीर दाखयता तुमकां सो इन चॉपरां घालून तेमकां चॉप करून घेता सो ह्यो काजू बी आहलोली अरावंड 1 टेबल स्पून अश्यो जस्ट हांव तिंत घाता ओके आनी तितू हांव चॉप करून घेतलें मागीर म्हाका लागतलें कसुरी मेथी मागीर एक 2 टेबल स्पून ऑफ कर्ड बरें बीट करपा ताका विस्क करून बरें करून घालपाचें बिकॉज लम्स बी नाकाय ओके ताका लागून मागीर म्हाका लागतलें एक स्पून ऑफ जिंजर गार्लिक पेस्ट आनी चॉप्ड ग्रीन चिली एक्चुअली ते न्हू बाराबर अशें करून घालपाचें बट मुगे पेस्ट आहा न्हू सो हांव पेस्ट यूज करता तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान आलें लसूण अशें करून चॉप करून हें करूंक जाता ओके आनी ग्रीन चिली मागीर एक हँडफूल ऑफ अशें करून कोरिएंडर लिव्स हे लास्ट गार्निशिंगा मागीर म्हाका लागतलें थोडो स्पायस ते 2 हांवें घेयले एलची आनी तिके कुडको घेयला ओके मागीर लागतो म्हाका जीर लागतो म्हाका सॉल्ट टू टेस्ट तेल लागतलें म्हळ्यार 1 टेबल स्पून तेल 1 टेबल स्पून घी घाता अशें करून ओके आनी मुगे होममेड गरम मसाला थोडे स्पायसीस पावडर स्पायसीस कोरिएंडर पावडर हळदी पिठो आनी चिली पावडर ओके सो आतां हे सगळे इंग्रिडियंट्स दाखयले सो आतां आमी करपाक घालया सो फर्स्ट हांव पयलें हें करून घेता चॉपरां घालून ताका चॉप करून घेता फायनली अशें करून ओके आनी मागीर आमी करपाक घालया सो हे फ्रेंड्स हांवें चॉपरां अशें करून घायला आनी इतलें अशें करून जाला पेस्ट सो पुरो म्हाका सो आतां आमी न्हू ग्रेवी करपाक घालया सो हांवें हिंग दवरल्या कढाई ओके आतां हांव एड करता एक टेबल स्पून ऑफ ऑयल आनी 1 टेबल स्पून ऑफ घी तुमकां जाय जाल्यार न्हू इधर घी ना जाल्यार ऑयल देखून एड करूंक जाता बट हांव अशें करून हाफ अशें करून घाता 1 टेबल स्पून ओके आतां हांव एड करता 1 टीस्पून ऑफ जिरा आनी एड करता हे स्पायसीस जो एलची आनी तिकी हांवें काडचें ती एड करता ओके आनी आतां फ्राय आसात म्हळ्यार एड करता कांदो तो कांदो एड करून बरो ताका आतां भाजून घेया आमी बरो तेजे कलर चेंज जावं पर्यंत ताका ब्रावनीश लायट ब्रावनीश जावं पर्यंत हेजो आतां भाजून घेया कांदो सो फ्रेंड्स सो कांदो मातशें अशें करून लायट कलर चेंज जाला सो आतां हे स्टेजीर हांव एड करता जिंजर गार्लिका पेस्ट आनी ग्रीन चिलीज ओके ताका बरो करून कूक करून घेया तो कांदो बरो ब्रावन जावपर्यंत तो तितू कूक जातलें आलू लसूण पेस्ट ओके
तुमकां सांगिल्लें हांवें तुमकां जाय जाल्यार चॉप करून अशें करून घालूंक जाता आलें लसूण आनी ग्रीन चिली आनी मातशें आतां ब्रावन जायना सो फ्रेंड्स आतां कांदो बरो ब्रावन जाला ओके आनी आतां एड करता सगळे पावडर स्पायसीस सो फर्स्ट हांव एड करता हल्दी पावडर एक हाफ टीस्पून ऑफ हल्दी पावडर मागीर एक 1 टीस्पून ऑफ रेड चिली पावडर ओके तुमकां जाय जाल्यार आनी तुमच्यान एड करपा जाता मागीर घालता एक हाफ टीस्पून टू 1 टीस्पून ऑफ कोरिएंडर पावडर आनी एड करता 1 टीस्पून ऑफ गरम मसाला हो म्हणजे होममेड गरम मसाला ओके आनी ताका मिक्स करून घेया आनी कितेंशें न्हू उदक एड करता सो दॅट ते मसाला मातशें लागपा ओके आनी एड करता जस्ट एक 2 टेबल स्पून ऑफ उदक एड करता ओके आनी ताका कूक करून घेवपाचें मातशें 2 to 3 seconds अशें मातशें कूक करपा दवरपाचें सो चोय फ्रेंड्स हो मसालो मातशें कूक जाला आनी आतां हांव एड करतली हितून टोमॅटो ओके चॉप केलो टोमॅटो घातली हांवें तो तुमी सांगिल्लो न्हू काजू बी हांवें तो पेस्ट केन्ना मातशें हितून घालून ताका अशें करून हें केलां मातशें कूक करून घेता एड करता सॉल्ट टू टेस्ट सो दॅट ते मातशें टोमॅटोज फास्ट कूक जावपाक आनी मिक्स करून कूक करून घेया मातशें मागीर आपण ऑयल सुट्टो न्हू तें सुकताय न्हू मसाला आतां लीड डावन केया आनी 4 to 5 minutes कूक करून घेया सो चोय फ्रेंड्स आमगेलो हें ग्रेवी अशें करून रेडी जाल्या ओके मातशें ऑयल सुटोन तें आतां हांव एड करता तितून हें कर्ड आनी न्हू कर्ड न्हू हांवें अशें करून हितून मिक्सरा मातशें घायिल्लें ओके ताका अशें करून हें करपाक बरें स्मूथ करपाक आनी एड करता आनी मिक्स करून कंटिन्युअसली मिक्स करीत रावपा ताका मातशें ताका कूक करपा दवरपा कूक जावपा जाय ते विथ द मसालाज ओके बरें मिक्स जाले उपरांत मागीर ताका मातशें कूक करपा दवरपा ओके सो लीड लायता आनी ताका कूक करपाक एक 5 to 6 minutes सो चोय फ्रेंड्स आतां हें काडटा आनी चोय बरें ऑयल तेजें सेपरेट जाला ग्रेवी तुमकां तोरे दिसता तो मसाला मातशें ड्राय आहा जाल्यार इल्लेशें न्हू उदक आनी एड करपाचें ओके टू कूक द ग्रेवी सो आतां हांव एड करता हितून हे मशरूम्स आनी आतां कूक करून घेता बिकॉज मशरूमाचें मातशें न्हू उदक सुट्टोलें ओके सो हें एड करता मशरूम्स आनी एड करता सॉल्ट एज पर योर टेस्ट घालपाचें ओके सो जस्ट थोडेशें सॉल्ट एड करता आनी धांपपाचें आनी एक 5 to 6 minutes अशें कूक करुया ओके तांकां लीड लाया आनी ताका कूक करून घेया ओके 5 to 6 minutes सो चोय फ्रेंड्स मातशें ओपन करता एक 3-4 minutes जाले आनी कूक जाता आनी तुमकां सांगिल्लें न्हू इतकें स्टीक जालें जाल्यार मागीर तुमकां उदक एड करून वता बट तेजें ऑलरेडी मातशें अशें करून उदक सुटोता ओके सो आतां हांव एड करता हितून हें थोडीशी कसुरी मेथी तुमकां जाय जाल्यार पावडर करून घालपाक जाता
ताकाय कूक करून घेवपाक आनी एक 2-3 मिनट ताका कूक करून घेवपाक ओके सो चल फ्रेंड्स एक 2-3 मिनट जाले आमगेले आमचें मातशें बरें थिक जाला ओके आनी आतां हांव एड कोतीन तूं चॉप्ड कोरिएंडर लीव्स मातशें तिकू दोता हांव ओके आमकां हेजे बारा न्हू तें चपाती बारा बी सो ताका लागून कोरिएंडर लीव्स जाल म्हटली आमगेलें जाल रेडी आनी आतां हांव गार्निश जस्ट कोता विथ लिटल ऑफ फ्रेश क्रीम सो जस्ट हांव अशें कोता थोडेशें बेश्टें अशें करून गार्निश कोता ओके हें ऑप्शनल तुमकां जाय जाल्यार तुमी हें करपाचें आनी आतां मिक्स कोता आनी जालें आमगेलें रेडी आमगेलें मशरूम मसाला इज रेडी टू ईट सो गॅस ऑफ कोता आनी जालें बरें जालां बरो अरोमा सुटला आनी बरो येयला टेस्ट ओके सो तुमी ट्राय कराय सो फ्रेंड्स जाल मुगेलें आतां कोण आनी तू गोरमी जाता आनी तुमकां कशी लागोल्या मुगे ही मशरूमा रेसिपी म्हाका प्लीज कमेंट करून सांगाय वेरी टेस्टी एंड डिलिशियस जाल्या रेसिपी आतां मागीर हांव म्हणजे तुमच्यान कित्या बारा सर्व करपा जाता लायक चपाती रोटी पराठा कितें आतां हांव चोयतलें मागीर हांव तुमकां एक पिक्चर घोडे घातलें कित्यान हांव सर्व कोतलें मे बी चपाती कोतलें पराठा कोतलें बट हांव मागीर घातो तुमकां ओके आतां हांव मागीर नावोन मागीर प्रेस बी कोता बी म्हळ्यार मागीर हांवें म्हळ्यार व्हिडिओ आतां एंड करुया मागीर आनी रावल ना सो आतां व्हिडिओ एंड कोता सो थोडीशी घेता पयलीं शाउट आउट्स ओके सो फर्स्ट शाउट आउट जेनेट अंताव सो थँक्यू जेनेट फॉर युअर लव एंड सपोर्ट नेक्स्ट हा जॉसलिन फर्नांडीस सो थँक्यू जॉसलिन फॉर युअर लव एंड सपोर्ट नेक्स्ट हा ग्रेसी परेरा सो थँक्यू ग्रेसी फॉर युअर लव एंड सपोर्ट नेक्स्ट हा एंटरनेट गोम सो थँक्यू एंटरनेट फॉर युअर लव एंड सपोर्ट नेक्स्ट Ophelia Dias, so thank you Ophelia for your love and support. Next Sylvia Falcao, so thank you Sylvia for your love and support. Next Anishel Travaso, so thank you Anishel for your love and support. Next Alisa Fernandez, so thank you Alisa for your love and support. Next Angelica Vaz, so thank you Angelica for your love and support. Next Goan Vlogger in Dubai, so thank you Anne for your love and support. Next Velsi De Silva, so thank you Velsi for your love and support. Next Avelia Fernandez, so thank you Avelia sweetie for your love and support. Next Orita Di Mello, so thank you Orita for your love and support. Next Basilia Pereira, so thank you Basilia for your love and support. Next Irene Rodriguez, so thank you Irene for your love and support. Next Immaculate Fernandez, so thank you Immaculate for your love and support. सो ही आहलो मुगेली कालच्या ब्लॉगार कमेंट केलें ती नांवां आनी तुमकां सगल्यांक बिग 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 थँक्यू फ्रॉम द बॉटम ऑफ माय हार्ट तुमी तू टायम काड मुगे विडियोज चोयताय कमेंट कोताय ऑन टॉप दॅट रियली मिन्स अ लॉट सगळे मुगे सबस्क्रायबर्स नॉन सबस्क्रायबर्स व्ह्यूअर्स तुमकां सगळ्यांक आनी एक फाटी थँक्यू ओके एंड आई मीन इट म्हाका बहुत दिसत हांव मोटिवेट जाता तुमी तू बरोबर कमेंट कोताय म्हाका सो तें खरें बहुत दिसत म्हाका तुमी जाय तें बरोबर अशें करून म्हणटाय कमेंट करून सांगताय सो म्हाका खरें बहुत दिसता जायत जाणां येयला मुगे काप तुमकां सगळ्यांक लायक जाला म्हाकाय बी लायक जाला अशें करून कळ्ळें तुमकां न्हू सो हांवें गोवा बी थँक्यू म्हणल्यार बिकॉज तेणें म्हाका गिफ्ट केलें बरें अशें करून म्हण वुमन्स डे म्हूण तेणें वुमन्सा अशें करून ऑर्डर केल्लें म्हाका बहुत दिसत म्हाका आनी आय एम रियली ब्लेस्ड अशें करून बरी फॅमिली मेळ्ळी आनी आतां म्हाका तुम यूट्यूब फॅमिली सो खरें बहुत दिसत म्हाका कितू हॅपी फील जाता हांव सदां देवाक आर्गां दिता अशें करून लायक प्रेजीस टू गॉड लायक अशें करून म्हाका बरें काय बरें म्हाका अशें करून एक आय डोंट नो कितें म्हणटाय तें बरें लायफ दिलां अशें करून बी म्हण अंडरस्टूड न्हू सो तशें करून बहुत दिसत म्हाका म्हाका अशें करून हांव न्हू मातशें इमोशनल म्हाका मातशें रोखडें अशें करून हें जाता ओके सो एनीवे म्हाका बहुत दिसता ओके आनी तुमी तू म्हाका सपोर्ट बी कोताय मो आनी कितू बहुत दिसत म्हाका अशें करून रियली इट रियली मिन्स अ लॉट बहुत दिसता सो सदां अशें करून न्हू म्हाका सगळीं जाण तुमी सपोर्ट कराय ओके आनी असो म्हाका मोग दियाय आनी केन्ना न्हू तुमी बी कोणें म्हाका चोयल बी जायत पार म्हाका कमेंट येताय चोयलो मो बट केन्ना चोयलें मेळ बी जालें न्हू प्लीज म्हाका यो आनी अशें करून जाप कराय ओके म्हाका खरें बहुत दिसतलें अंडरस्टूड
आनी काय ना आनी ही रेसिपी हांवें केली चोय ती प्लीज तुम ट्राय करून चोय बरी जाल्ली ओके आनी ही रेसिपी आहलोली बाय वेल्सी डिसिल्वा ताणें म्हाका मशरुमा मागलोली एक रेसिपी सो हांवें ती एसो रेसिपी शेअर केल्या केन्ना दुसरे पार्ट न्हू आनीकूय आहाय रेसिपीज हांव केन्ना मातशें स्लो करून तुमकां शेअर करतलें बिकॉज ही तुमकां खबर आहा म्हाका कुकींग सारकें लायक आनी डिफरंट रेसिपीज करपाक सारकें लायक जाता म्हाका ओके हांव ट्राय कोता अशें करून केन्ना न्यू देखून रेसिपीज बी अशें करून ट्राय कोता सो हांव केन्ना तुमकोडे बी सगळें शेअर करतलें ओके आनी तुमकां तो व्हिडिओ लायक जाल्यार लायक कराय गिव इट अ बिग थम्स अप फॉर दिस व्हिडिओ ऑफ मायन ओके आनी तुमगे फ्रेंड्स फॅमिलीको शेअर कराय आनी फ्रेंड्स कोणे अजून सबस्क्रायब केलें ना प्लीज डू सबस्क्रायब टू माय चॅनल जो सबस्क्रायब बटन थिंगा सकला क्लिक कराय आनी सबस्क्रायब कराय आनी म्हगे चॅनला सपोर्ट कराय आनी डोंट फॉरगेट टू हिट द बेल आयकॉन टू गेट नोटिफाय कित्याक नोटिफिकेशन बेल हिट करना जाल्यार तुमकां कशें कळटलें हांवें व्हिडिओ पोस्ट केलो म्हूण तेका लागून आनी कोण मुगे सबस्क्रायब केलो हा जाल्यार तुम प्लीज आमको हें नाकाय नाजाल्यार ते अनसबस्क्रायब जाता ओके कित्याक जायत पाट अशें करून जाता अशें करून हांव सांगत म्हूण तुमकां करपा आमको केलें जाल्यार अशें करून जाता म्हूण सो प्लीज तशें करून नाकाय ओके आनी तुम तो म्हाका इंस्टाग्रामाचेर फॉलो करून जाय जाल्यार गो टू द इंस्टाग्राम ॲप आनी म्हाका फॉलो कराय वेनिसिया डिसिल्वा @वेनिसिया गोवन ब्लॉग्स थिंग वसाय तुमकां म्हाका फोटो सेंड करून जाता और मेसेज करपाक जाता आनी मागीर हांव रिप्लाय करतलें आनी फोटोज धाडले जाल्यार कितें रेसिपी बी फॉलो करता जाल्यार आय पुट इट अप ऑन माय व्हिडिओ ओके आनी बरें दिसता न्हू म्हाका आनी बरें दिसतलें ओके सो आनी कांय ना आनी हांव व्हिडिओ आतां एंड करता सो तुमी ही रेसिपी मुगे प्लीज मुद्दम ट्राय करून चोयाय ओके बरें जाल्या खरें बरें जाल्या आनी तुम कितें घालपा जाय वा तुम बी कितें घाताय बी जाल्यार बी सांगाय ओके हांवें बी कितें घालपा जाय बी तें बी जाल्यार म्हाका सांगाय ओके क्रीम हांवें घायली चोय ती ऑप्शनल आहलोली ती जस्ट हांवें बेश्टें गार्निशिंगा अशें करून घायल्या ओके फॉर आनी क्रिमी टेक्स्चर येवपाक और तुमच्यान कितें इनग्रिडियंट्स वयर सगळा करून जाता आनी कितें घाला ओके हय तशें करून आनी म्हाका मागीर तुमी सांगाय आनी कांय ना हांवें तुमकां सांगिल्लें ऑलरेडी ही रेसिपी मुगेली सबस्क्रायबर वेल्सी डिसिल्वान म्हाका मागलेली सो हांवें ती ताका केल्या सो ही रेसिपी तुगेली ओके वेल्सी आनी बरें दिसत म्हाका तुमकां अशें कितें बी आनी रेसिपीज बी जाय जाल्यार म्हाका कमेंट डावन करून सांगाय आय वील ट्राय टू ब्रिंग इट ओके म्हाका जेन्ना जशें करून जात चोय तशें करून हांव नोट करून दवरतां ओके आनी कोणें अशें करून कितें आहा जाल्यार म्हाका सांगाय आनी पयरूय बी न्हू सोलकोडी हांवें एक रेसिपी घायली काल पयची व्हिडिओ हांवें घायल्ली ती म्हाका केल्ली सिल्विया हॉर्ता सो तेणें म्हाका मागलेली मुगे सोलकोडी रेसिपी त्या दिसा म्हाका व्हिडिओचें म्हाका मेळो ना तेगे नांव सो हांवें म्हाका तें आतां मागीर मेळ्ळें सो करून सो तेका लागून ओके सो ती म्हाका सोलकोडी रेसिपी आहलोली सिल्विया हॉर्ता सो तेणें मागलो ती ओके सो हांवें ती तुमचे कडेन शेअर केल्ली आनी कितें आहा जाल्यार बी हांव मागीर लेटर शेअर करतलें ओके सो आतां हो व्हिडिओ एंड करता तुमकां तो व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार लायक कराय शेअर कराय मुगे चॅनला सबस्क्रायब कराय असो म्हाका सपोर्ट कराय मोग दियाय ओके फ्रेंड्स आतां हांव व्हिडिओ एंड करता सी ऑल गायज इन द नेक्स्ट व्लॉग टील देन टाटा बाय बाय देव बरें करूं मोग आसूं एंड कीप स्मायलिंग सो फ्रेंड्स हेचो आमगेले मशरूम आनी चपाती आनी पराठा ओके